देवाच्या पुताक मनशा सोयम दिवच्याक मनशाच्या तारकाक घेवंक तुज्या कुसव्यान देव तुका विंचता तूं कबूल आसाय हांव देवाची चाकोण तुवें सांगलाय तशें म्हजे सवें घडोवं हांव देवाची चाकोण तुवें सांगलाय तशें म्हजे सवें घडोवं. आयज आमी मागणें करुया शशीधरन आचार्य हो कॅथलीक आमचो भाव ताच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. तेच परी मागुया ओल्गा कुटिनो हिच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास. तेच परी मागुया मिल्ड्रेड लोबो हिचे बरी भलायकी खातीर. तेच परी मागुया मेबेल आल्वारेस हिच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास. तेच परी मागुया हेनरी मॅस्करेनस हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुगदो तेलेंग बोक्सने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर. चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. बापा, सगळ्या लोकांच्या रोचणारा आनी तारोका कोरियाच्या देशांत एक आपणायलोली पोरसा तुवें विचित्रपणी ख्रिस्ती भावार्थाक आपयली आनी आंद्रे आनी पॉल आनी तांचे सांगाती ह्या रोग साक्षांच्या मोहिमेवंत साक्षीदारपणान वाडयली. ताचे देखीन आनी विनवणेन आमकांय तुज्या आज्ञाच्या मार्गार मोरो पर्यान विस्वाशी सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. एस्रासाच्या पुस्तकाची सुरवात. सायरूस पेर्सियेच्या राजाच्या पयल्या वर्सा जेरमियासाचे तोंडी सर्वेस्पर उलयलो तें उतर पाळचे खातीर सर्वेस्परान पेर्सियेच्या राजा सायरूसाच्या मनाक स्फूर्ती दिली. तेन्ना ताणें आपल्या आख्या राज्यान अशें परगट केलें आनी तोकट्यांचेर मारून प्रसिद्ध करूंक लायलें. सायरूस पेर्सियेचो राजा अशें परगट करता. सर्वेस्परान सर्गीच्या देवान पृथ्वीवेली सगळीं राज्यां म्हज्या आधीन केल्यान. जेरुसलेच्या शारान जुदाच्या प्रांतान आपणाच्या मानाक एक मंदीर बांदूंक ताणें म्हाका हुकूम घाला. जो कोण तुमचे मदें ताचे आख्खे परजेचो ताचो देव ताचे सोबे
आसूं. ताणें जुदेयाच्या प्रांतांत जेरुसलेक वेचें आनी थंय सर्वेस्पराक इस्रायेलाच्या देवाक एक मंदीर बांदचें. तोच तो जेरुसलेम आसा तो देव आनी जिवी उरलोल्यांतल्या जणेकल्या खंयसरी तो रावूं त्या गांवच्या लोकांक रुपें आनी भांगार, माल आनी गोरवां तशें आपखुशेन येरदेणी दिवन जेरुसल्या आसतल्या देवाक मंदीर बांदूंक ताका आदार दिवचो. देवाचें उतर हें: साबाब, आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. आनी एक पावट: आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. सियोनाच्या गुलुमाक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपणशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. साबाब, आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. अनबावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नान? ओय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. साबाब, आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. तुमचो उजवाड मनशां मुखार परसोडून दी. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन बापाक वाखाणूंक पावो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लुका परबणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून लोकांचे उरपुंजीक सांगलें, कोणूच दिवो पेटोवन तो एका आयदना पोंदाकली पळयना वो बाजे तोळो दवरिना, पूण भितर येता तितल्यांनी उसवाड पळोवचे खातीर तो पेडेत दवरता. कित्याक शेकी उक्तें जावचें ना तसलें आतांच कांय ना लिपुल्लें, न्हय म्हूण कळचें ना वो उजवाडा येवचें ना तसलें आतां कांयच ना गुपीत. म्हणटच तुमी कशें आयकतात ते विशींच उतराय दवरात. कित्याक आसा ताका देव अदीक दितलो आनी ना ताचें लागचें जें आसा म्हूण तो समजता तेंय देव काडून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता सायरस पर्सियेचो राजा तो जावन आसा, तो जाता देवाचो इन्स्ट्रुमेंट. ताचे वरवीं देव ताका एक हुकूम घालूंक तो देव सांगता ताका आनी तो हो हुकूम घालता, वचात आनी जेरुसल्यान मंदीर बांदात. आनी लोक आपखुशेन देणी दिवन हें मंदीर बांदूंक आदार दितात. आमी पळयता हांगा देवाची खोशी एका पुरक्या मनशा उदेशी शेवटाक पावता. आमी सदांच देवाची खोशी करूंक प्रयत्न करीत रावूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, कांयच लिपोन उरचें ना, कांयच गुपीत आसचें ना, सगळें उजवाडाक येतलें. त्या पासत आमी उक्तेपणाचें जिवीत जियोंक जाय. सगळें
उक्तेपण आमच्या जिवितान उक्तेपणान करूंक आमी वावरूंक जाय. हे उक्तेपणान करण्यो करूंक देवाची खोशी शेवटाक पावूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. ऋतुमेंदिला मनशा वावरान केला तोसा तोलो जिविताचो उंडो सासनांक देवाक सोय. सासनांक देवाक सोय. सासनांक देवाक सोय. सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेंदिला मनशा वावरान केला तोसा तोलो आत्मीक पिवोन सासनांक देवाक सोय. सासनांक देवाक सोय. सासनांक देवाक सोय. सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्पेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वोत्पेदार देवा, तुजे पुरजेच्या दानाचेर तुजी दोयाळ दिश्काल आनी सगळ्या संवसाराचे सोडवणे पासत आमीच तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी तुज्या भक्ताचे विनंतीन मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत्पेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथाय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंद्रे, पावलो आनी तांचे सांगाती ह्या तुज्या रोख साक्षांनी जेसूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. एपोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोळटाय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 dolbaranzo सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी
unsorgi tuka soy soy Sorvespora vieta taka soy Sorvespora vieta taka soy unsorgi tuka soy soy unsorgi tuka soy soy बाबा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची सोर तुझ्या पवित आत्म्याक धाडून इल्लेली पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Bavartaco good purgatoria Jesu melo Jesu জীবন sala Jesu novian yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेकतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र चवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वासत धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवंत दोंडुता भाग्यवंत आंद्रे भाग्यवंत पावलू आनी तांचे सांगाती आनी सोदकाली तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो कितें आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार
सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारात जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरबांशान उतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदुतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक बेताव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव येता म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये जेजू उगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोष आनंद भोगता कितलो पूण तूं हाचेर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेचाकोतमो पूण तूं हाचेर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेचाकोतमो सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणीकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमेन मार्तिनीचे रानये आनी बुजवणीचे माये आयज आमी तुका आमचो नमुनो आस्कारीन आनी शेरातीन कशी विंचून काडटाव
आमी आमचे ओतमे सदांकाल तुजे निर्मळ काळजान दवरता आमी आमचे सोगलें तुजे सेवे चाकरेक कॉन्साग्रात कोत्ता प्रितीचे माये मोरयेचो चाकोर हें नांव आमकां फावो कर सोशी तूं तुज्या पुता सोरशें तो खुर्सार उमखळटना आसली तशी तूं सदां आमचें सोरशें राव आतां आमी कालसान खोंती जावन आमच्या सगळ्या पातकांची दूख धरता आनी बोगसणे मेळून घे म्हूण तुजे लागीं मागता जेजू मोरये आनी जुसे तुज्या पवित्र सांगातान आमी आसूं आनी सवस्कायेन मरूंक पावूं एबो सुदेव आनी दुखेस्ती आंकवारी तूं थीरपणान तुज्या पुताचे कोश-दोग पळयत उबी रावली हांगा एकटवलेल्या तुज्या भुरग्यांक पळय आमचे सुचुरे कोर आनी मोय पासान आमचेर तुजी नदर घाल तुजो पूत तुका केदींच ना म्हणना देखून आमी तुजे मुखार येता आनी हे उपकार मागता तुजे सोरशें न्हय जाल्यार आनी कोणा सोरशें आमी धांवचें एकाकुतीचे माये तूं आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी मागता ते उपकार आमकां मेळून घे क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा अस्कोतांक गोट आनी बोलिश्ट कोत्ता त्या पवित्र जेवणान तुज्या रोगसाक्षांच्या परबे दिसा तुवें आमकां पोसल्याय ह्या जेवणाचे घोटायेन जेजूक विस्वाशीपणान चिटकोन सोमेस्तांच्या तारणा खातीर पवित्र सोबे मोदें आमचो जीव करचूंक आमकां फावो कर म्हूण नम्रतायेन आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे माये पावगे तूं आमकां देवाचे माये धीर दिगे आमकां देवाचे माये सांबाळ तूं आमकां देवाचे माये निवार तूं आमकां मोगाळ भाव भयणीनो भागीवंत आंद्रे भागीवंत पावलो आनी तांच्या सांगात्यांची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन.